मोगाच्या भाव भयणी दो 22व्या साडेकालाच्या आयतारांत आमी भितर सरल्यान आनी आयताराक विशय आसा तो म्हणल्यार तुजी येवजण देवाची येवजण न्हय. गेले आयताराक आमी पळयलां कोणपरी पेद्रू आमचें पावाटाचें मुळावें सोत आमकां उक्तें कोत्ता आनी आयताराक तोच पेद्रू आमकां जेजू कश्ट माडे सोदचे नाकारता तें आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटोच ह्या विशयाचेर ल्हानश लोक शिकताना एक आनी एक घडणी ज्या एका भुरग्या सोवें जाल्ली सांगूंक सोदता. एकूय भुरगो असोच आमच्या भारतांत हो प्रोग्राम जाता कोण बणेगा करोडपती तेच परी असल्या प्रोग्रामाकूय बसतलो आनी हूंय ताजे सगळे प्रश्नाचे सुटावे दिवन ताका हूंय निमण्या प्रश्नाकूय तो पावलोलो आनी सगळे पयशे ताजे जावन तो दिगचो आसलोलो हूंय. आनी तेन्नाच निमणो प्रश्न घालूंक ताज्या फुडें आसलोलो मनशानूय ताजे सगळें विचारलें आतां घाता तो तुका निमणो प्रश्न आनी ह्या प्रश्नाक तर समज तूं जिखलो जाल्यार उरलेले सगळे पयशे तुजे जातलेले आनी तूं जिखून येतलो. आनी हूंय ताणें निमणो प्रश्न घालतना ताका हूंय म्हणलें हूंय हे निमणे प्रश्नाक दोन भाग आसात आनी दोन भाग म्हणल्यार पयलो भाग आनी दुसरो भाग. आनी हो भागांत ह्या प्रश्नाक हो प्रश्न म्हणल्यार आख्या संवसारांत इतिहास घडला ताजेर हो प्रश्न आदारलेलो आसा. म्हणटोच ह्या भुरग्यान म्हणलें हूंय ह्या प्रश्नाक दोन भाग आसात म्हणटोच तूं म्हजे सोवें कसलोच प्रश्न विचारूंक शकता. आनी तेन्नाच प्रश्न विचारपी आसलेलो ताणें म्हणलें हूंय पयलो भाग आनी दुसरो भाग आसा म्हणटोच दुसरो भाग अदिकूय सोंपो आसा तुका जाय जाल्यार तूं पयलो दुसऱ्या भागाक प्रश्न जबाब दिवंक शकता. आनी तेन्नाचूय ताणें म्हणलें हूंय दुसरो भाग सोंपोत जाल्यार म्हाका दुसरोच भाग पयलो विचार. आनी तेन्नाचूय दुसरो भाग विचारतना ताणें असो प्रश्न विचारलें हूंय हें केन्ना आनी खंय घडलां तें तूं सांगूंक शकता. आनी तेन्नाच हो भुरगो हूंय चिंतूंक पडलो केन्ना आनी खंय घडलां हाजो जबाब हांव कसो दिवंक शकता. अय म्हज्या भाव भयणी दो आमच्या जिवितांत दर एकल्याक दोन भाग आसात. पयलो भाग घडये आमी जाणा जाल्यार आमी दुसरो भाग कितें तें जाणा जावंक शकतात. जे परी सोंपो म्हणून ह्या चेड्यान ह्या भुरग्यान दुसरो भाग पयलो विचारूंक लायलो. आमच्या जिवितांत आमी दुसरो भाग जायते पावटी विचूंक सोदता आनी दुसरो भाग म्हणल्यार आमी घडये सोंपो तो रस्तो धरूंक सोदता. आमचे तर कश्ट माडे पडलेले आसात आमकां कश्ट माडे सोसूंक पडले जाल्यार आमी तो दुसरो भाग विचूंक सोदिना कित्याक आमकां कोणाकूच क्रिस्त जिवितांत नाका. आमी कश्ट माडे सोंसलेले ओगडे कश्टांच्या दुमाड्याची वाट आमी तांकलोली आमकां कोणाकूच नाका. देखूनच ह्या आयताराक पयली वस्त आमकां दिश्टी पडटा ती म्हणल्यार पेद्रू आपल्या जेजूक जो मानून घेतलेलो ताका कश्ट दुमाडे सोसूंक पडटात म्हणून नाकारूंक सोदता. देखूनच आयच्या विशयाक आमकां म्हणलेलें आसा देवाची येवजण आसा ती मनशाची न्हय घडये मनशाची येवजण आसा ती देवाची न्हय. पूण हो पेद्रू आपल्या हे जेजूक गुरुजीक नाकारता कित्याक कश्ट दुमाडे सोसूंक वचो आसा देखून तो नाकारता. आमी घडये जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमच्या घडये कुटुंबांत वांगडी आसात तांकां घडये अशेंच घडये कश्ट दुमाडे सोंसतना आमी निराशी कोत्तात. घडये म्हणटात तुमी हे कश्ट दुमाडे कित्याक सोसूंक जाय तुका सोसूंक पडले देखूनच ती घडये निराशी जातात देवाक घडये शिणटात. पूण आयच्या दिसाक जेजू आपल्या कश्ट्या दुमाड्याची खबर आमकां सांगून आमकां दर एकल्याक एक संदेश दिता तें म्हणल्यार आमी सगळ्यांनी कश्ट दुमाडे सोसूंक आमच्या जिविताची यात्रा आमी तांकूंक जाय. ही जावन आसा पयली वस्त आयच्या दिसाक आमकां फाव जाता. आयच्या दिसाक दुसऱ्या वाचपांत आमकां भागोवन पावलो कोडीत कोत्ता वो एक शिकवण दिता आय तो देवाचे गूण हे घडये आमी दवरले जाल्यार आनी दवरतले जाल्यार आमी एक उजवाड आनी एक मीठ आमी जावंक जाय. आयच्या दिसाक आमी जियेताना ह्या संवसारांत आमी घडये सगळे संवसाराचे गूण आसात ते आमच्या जिवितांत घातात. देखूनच घडये आमकां जायते पावटी हे कश्ट दुमाडे सोसूंक घडये ती ताकद आनी बोड आमकां मेळना कित्याक आमी कश्ट दुमाडे सोंसतना आमचे घडये सगळे कश्ट दुमाडे आमी देवाक भेटोवंक सोदिना. म्हणटोच भागोवन पावलो आमकां सांगता हे कश्ट दुमाडे सोसूंक आमकां बोड आनी कुरपा फाव मेळटली जाल्यार
आमची पावलां आमी देवाचे वाटेन मारूंक गरज आसा. ही जावन आसा दुसरी वोस्त आयच्या दिसाक म्हाका तुमकां फाव जाल्ली आसा. निमाणी वोस्त ती म्हणल्यार आमी जिवितांत सगळींच भाव भयणी शॉर्टकट मारूंक सोदतात, कित्याक आमकां कोणाकूच हे दुमाडे कोस सोसूंक नाका. पूण आयच्या दिसाक हे देवाची येवजण आमची येवजण कोत्तली जाल्यार ज्या शुभ भोवतमानाचेर आमकां बरे गूण दिलेले आसात उगडे जेजूची तत्वां आमच्या जिवितांत आमी घालूंक गरज आसा. तेन्नाच गडे हे दुमाडे कश्ट आमी जेन्ना सोंसतात तेन्ना गडे आमी जेन्ना देवाक भेटयतलीं तेन्ना आमकां गडे ताचें कांयच दिसचें ना, पूण आमचें जिवीत ओता बरीत फळादीक जावंक पावतलें. जाल्यार आयच्या दिसा ह्यो तीन वस्तू आमच्या गिन्यानान आमच्या अंतस्कोणान आनी आमच्या काळजान आमी रेगोवया. जायते पावटी गडे आमी देवाक हे कश्ट दुमाडे पयस काडूंक आमी गडे देवाक शिणटात, पूण आयच्या दिसाक जो विशय आसा तो आमकां म्हणटा देवाची येवजण आमची येवजण जावंक शकना आनी आमची येवजण आसा ती देवाची गडे येवजण जावंक शकना. आमकां कश्ट दुमाडे दिल्ले आसात जाल्यार तातलें गडे कितेंच बोऱ्यांतलें बरें आमच्या जिवितांतल्यान उपजून येवंक जाय, देखून आमकां हे कश्ट दुमाडे दर एकल्याक दिल्ले आसात. आमचे देव केन्नाच हे कश्ट दुमाडे धाडिना, देव केन्नाच आमचेर वायट धाडिना, पूण धाडलां जाल्यार खेरीतपणीन आमच्या जिवितांतल्यान बोऱ्यांतलें बरें कितें तरी भायर सरूंक जाय देखून आमचेर धाडलेले आसात. म्हणटच आमी देवाक शिणूंक न्हय पूण देवाचें बोड मागुया. जे कश्ट दुमाडे आमकां धाडलेले आसात ते सगळे आमी देवाक भेटोवन आमचें जिवीत फळादीक आनी वताबरीत करूंक ह्या आयताराक आमकां दर एकल्याक देवाचें बोल मागुया.